भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवद पुस्तकां 22:3 वळ 2 म्हज्या मोगाचें न्हू उतार आमी जायते फावटी आयकला. आज ह्याच उतरा वयर आयचो दीस आमी आराम करया. देवाची उतराची सकत आज आमी अनुभव करया. जण एकल्यांक आशिर्वाद असो बेसम असो कृपेचो दीस जावं. देव आमच्या मुखल्यान वेतलो. हर एक आयचे दोंगर समतोल करतलो. जण एकल्या आमकां आशिर्वादांनी बेसमांनी कृपेनी तसो जेजू आमकां भरतलो. ते सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. परतून हो सकाळीचो दीस ताणें आमकां फावो केला. कित्याक आमचो देव विस्वासी. तो आमचो मोग करता. तो आमकां राखून व्हरता. तो आमकां सांबाळून व्हरता. आमी चिंतल्या चिंतनाच्यान की कितल्याय वर्त्या रितीन ताची चिंतना जावन आसात. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा उतार म्हणटा इसाया प्रवद पुस्तकां 22:3 वळ 2 आमकां अशें म्हणटा. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. आज सोमाराच्या दिसा तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार तुजो सोमी तुजो सडवंदा तुजो जीवदातर तुज्या सवे आसा आनी तुका राखून व्हरता आनी तुका सांबाळून व्हरता. केदळा त्या देवा थंय हांवें आनी तुवें एक जावन रावल्या वेळा म्हज्या मोगाचें न्हू न्हय की आज उदकांतल्यान वेता देव म्हाका राखता. न्हय, आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवा थंय तूं होंदवण जियेताय. देवा थंय तूं बळवंत जावन रावताय. तूं उदकान वेशी जाल्यार देव तुज्या पक्षाक आसा. म्हाका उडास आसा सकाळीच्या वेळार ही अपुर्बाची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू हे आवय 2 जाणां भुरगे आनी हे भुरगे बॉम्बे टावन गांवांत आपल्या म्हळ्यार आजयेच्या घरा प्रत्येक तरान हॉलिडेक म्हणटे गेले. दोगी जाणां कॉलेज स्टुडंट. एकलो 11वेंत आसलो एकलो 13वेंत आसलो. आनी तांच्या घरा लागीं ल्हानशें न्हंय आसा. उदक फुल्ल आसता केदाळ त्या न्हंयत आनी हे तरणाट्यांक बारीक खुशी जाले उदक पळोवन. आनी आवयनातली आवय बॉम्बे आसली आनी प्रत्येक ते आजयेच्या घरा हॉलिडे गेल्ल्या वेळार आनी आजयेन सांगलें की पळय पुता उदक आसा उदक फुल्ल आसा ह्या दिसांनी तुमी न्हंय तडीर वचनाकात म्हणून.
आणि म्हज्या मोगाच्यान ह्या भुरग्यांक उदक पळयता बारीक कशी जाली आनी पळय एक पटी वचून या म्हणून न्हंय तडेर ते गेली. ही आवय प्रत्येक हर एक दिसा तिने सकाळी उठल्या तक्षण बायबल हातान पहिले बायबल तिच्या हातून लागले. हर एक सकाळी ह्या दोगांय सण तरणाट्याक तिने मागचे काम जावन आसलें. समया म्हज्या भुरग्यांक राखून व्हर, समया म्हज्या भुरग्यांक मातशें राखलें आनी राखून हर एक दिसा Psalm 121, Psalm 130, Psalm 23, Psalm 18, Psalm 91 सुमार 500 Psalms आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या घोवा खातीर, तिच्या खातीर, सगळ्या घराण्या खातीर तिने मागचे. अर्धे वर हांतुळणार बसून तिने पहिले तिचे मागणे, ताच्या मागे ती उरले काम करून वयचे. तिचे काम समयाचे जावन असते. सुमार 5 वर्सां तर कंटिन्यू देवाच्या उतरां ती बळवून जावन असते. त्या दिसा सकाळी उठोवन कितें तिका अर्द वर साम्स वाचता आसतना तिका अशें भोगलें की कितें की तिका अनकम्फर्टेबल फील जालें. आनी प्रत्येक त्या दिसा धीमी गाडी लागली. 1 hour 1 घंटो गो म्हणालो की म्हाका कामां वचूंक आसा, ब्रेकफास्ट करून दी जाल्यार हिच्या मतीक कांयच ना. 1 hour नील डावन करून कंटिन्यू तिने देवाची तर वाचलें वाचलें. ती त्या दीस मागता आसतना दोळ्यांत दुकां गळटाली तिची. आनी लास्ट ती म्हणा लागली की मागता आसतना तिचो अनुभव ग आनी तिचो एक देवान तिका दिल्लो संदेश ती म्हण आसली की. आनी सकाळीच्या वेळा लास्ट 11च्या वेळा ती म्हणा लागली, सोम्या म्हज्या भुरग्यांक तुवें आज राखूंक जाय. कितें की म्हाका रडोंक येता आसा, कितें की म्हाका भोगतें आसा. सोम्या आज म्हजी भुरगीं भायर वचूं दी, भितर येवं दी. तुवें म्हज्या भुरग्यांक राखूंक जाय, तुवें म्हज्या भुरग्यांक सांबाळूंक जाय. सगळें वायट जाता, सगळें विघ्न जाता, सगळें अनवर जाता. म्हज्या भुरग्यांक तुवें राखूंक जाय, म्हज्या भुरग्यांक तुवें राखूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू जाल्यार भुरग्यां घोवाक नाश्तो करून दिले तिणें जाल्यार तिच्या मतीक समाधान ना. भुरग्यांक फोन केलो, भुरग्यां न्हू सांबाळा, खंय वचनाकात. कित्याक म्हळ्यार कितें की म्हाका कितें अशें भोगून आसा. भुरग्यांक खेळची प्राय तितल्या भुरग्यांनी मतींत घेवना. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दीस तिणें ब्रेकफास्ट करूं ना, तेन परत जेवना. ती एक्झॅक्टली 3 o'clock आजी न्हिदोंक गेली. ही भुरगीं न्हंय तडेर गेली. म्हज्या मोगाचें न्हू न्हंय उदक हे जाता आसतना इवन न्हंयच्या तडेर बसून ती खेळटा आसतना एक पुताचो पांय निसरलो आनी उदका भितर वता आसतना अनेका पुतान घट धरले. अनेक पुताचो पांय निसरता आसतना ताका थंय आसते बोडी मेळ्ळी. म्हळ्यार रूख आसतो त्या रुखाचो एक फांटी ताच्या हाताक मेळ्ळी आनी घट त्या फांटयेक ताणें धरले. म्हज्या मोगाचें न्हू कितेंय कळीत ना. देवाच्या दुतान म्हणल्या बरी ह्या दोगांय जाणां भुरग्याक तडीर ओड घाले आनी ह्या वादळांतले, ह्या आवरांतले, ह्या उदका भितर वेच्या ह्या परिस्थितींतले ह्या दोगांय जाणां भुरग्याक देवान राखून व्हेले आनी सांबाळ व्हेले. एक आवयचे मागणे कितल्या पावरफुली जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू 4:30 वरां लायव्ह आराधन जालें. 4:30 वरां ह्या आवयन भुरग्यांक फोन केले आनी विचारले, तुमकां कितें तरी जालें गी आज? ह्या आयच्या आराधनान कितें तुमी भोगले गी? तेन्ना दोगांय जाणां तरणाटे दोळ्यांत दुकान म्हणा लागले की आराधना आमी पळोवना मम्मे, आराधना तूं भाग घेवन आसले जाल्यार देवान आमकां साल्वार केले. दोनी भुरगे दोळ्यांत दुकान म्हणा लागले की देवान आमकां साल्वार केले. कोणाक आमी सांगू ना. फस्ट तुवें विचारल्यार सांगलें कित्याक म्हळ्यार आमकां मम्मीन म्हणलें की मम्मान म्हणलें की वचनाका न्हंय तडेर. मम्मा न्हिदोंक गेल्ल्या वेळार मम्मे आमी न्हंय तडेर गेल्या. एक अवघड आमी सांपडचे आसल्या. आज देवानच तुजे मागणे आयकले मात्र न्ही, त्या अनवरांत देवान आमकां राखून व्हेले. म्हज्या मोगाचें आज सुद्दां देवाचें उतर अशें म्हणटा की आमकां इसाया प्रवक्त्या पुस्तकां हांव विश्वासाने सनितीन वळतून हांव पळयता कितलेय टेस्टिमनी देवाच्या उतरांत. देवाचे उतार आमकां साल्वार करता. देवाचे उतार आमकां पयलेच कळीत करता कितें जावचें आसा. पळया त्या भयणीन अर्देभर हर एक दिसा देवाचें वचचें. त्या दिसा 1 घंटो ती दिम्मेर पडोवन मागा लागली. मात्र न्ही ब्रेकफास्ट करूं ना, त्यान परत जेवण जेवूं ना. 3 वरां जावच्या आराधना दिम्मेर पडोवन येवकरिस्तान चिसले मागा लागले. त्याच वेळा भुरग्यां जिवितांत घडचेंच अनाहुत, घडचेंच अवघड जाता. देवान तिच्या भुरग्यांक राखून व्हेले.
पहिलेच देवा संदेश दिलो, आज तू उपास कर, आज तू मागणे कर, आज तू दनपार जेव नका, की त्या अनवरात ते जिवितात येवचेर आसा वय जाल्यार त्या अनवरात तुझ्या एका मागण्याद्वारे हांव तुझ्या भुरग्यांक साल्वार करतलो, हांव तुझ्या भुरग्यांक साल्वार करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, देव विश्वासी, देव काकुळटा, देव मोगाळ, देव दयाळ, हर एकडे देव आपल्या भुरग्यांक सत्राय सांगता. पण ही ती वाट न्ही, ही वाट जावन आसा. हर एकडे आमी चिंतूंक जाय. जायते पटी म्हणटात देव आसा, देव आसा, देव आसा. तेव्हा ते आमी आसल्यार मात्र म्हज्या मोगाचे न्हू ती सकत आमी अनुभव करूं शकता. देव आसा, हर एकडे देव आसा आमच्या जिवितांत. हर एकडे म्हणटा आमी देव एक दीस दितालो. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर देव एक दीस दितालो न्ही, देव हर एक दीस दिवंक तयार आसा. हर एक दीस तुका गिन्यान दिला. त्या खातीर देवा संग तुवें रावले वयस जाल्यार आसा म्हणलो देव हर एक घडी तुका बेसांवांनी भरतलो, हर एक घडी तुका बेसांवांनी भरतलो. ताळो आयकव्या आमी देवा आसूं, ताळो आयकव्या संवसार असो न्ही, देव असो ताळो आयकव्या. खरेंच म्हज्या मोगाचे न्हू देव तुका हर एक विघ्नांत साल्वार करतलोस. पळया ह्या भयणीच्या जिवितांत दोग जाण पुतूस त्या दिसा ना जाताले जांफ्रो जाल्यार देवान ते कळीत केले. कित्याक हर एक दिसा अर्दे वर देवाच्या उतराक तिणें महत्व दिलो. न्ही प्रकाशाक न्ही, न्ही आनी खंयच्या वस्तूक न्ही. उठल्या तक्षण बायबल तिणें वाचूंक सुरू करचें आसतें. उठल्या तक्षण बायबलाच्या उतराचेर तिणें पातयेणी दवरचें आसतें. ताच्या मागीर आमच्या मागण्यांत ती पळयतले. फर्स्ट अर्दे वर बायबल, फर्स्ट अर्दे वर बायबल. तिका कितें 5 साम्स वाचूंक आसा ते पयले कंप्लीट केल्या शिवाय ते अर्दे वर भेटत हांव सकयल देवानातले. म्हज्या मोगाचे त्या बायबलाचो प्रतिफळच तिच्या गर्भांत जल्मले दोगी जाण भुरगे जांफ्रो हे संवसार आसनांतलेय जांफ्रो. म्हज्या मोगाचे देवान तिच्या भुरग्यांक सुरक्षीत तरान परतून देवान तिच्याच हातान पाटी दिली. घे बाये तुझ्या भुरग्यांक देवसरान जांफ्रो अनाहुतान अवघडान नाश करचे आसले. तूं म्हज्या सावळेंत आसाय. साम 91:1. तूं म्हज्या सावळेंत आसाय, तूं म्हज्या आश्रयांत आसाय. त्या खातीर तुज्या भुरग्यांक देवसरां हात लावंक हांव दिवचो ना. पातयेणी दवरया, हांचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पयल्यान पयले आज पयल्याचे विस्वास जावंक जाय आमचो देवाच्या उतराचेर. देवाच्या उतराचेर ही पातयेणी आज आमी देवाच्या उतराचेर दवरता वयस जाल्यार देव हर एक वेळी हर एक घडी तुका आजच्या कुटुंबाक राखून व्हरतलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान वडा ताळान म्हणया. आयसाय चॅप्टर 43:2. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार रे, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार रे हांव तुज्या सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार रे देव तुका बुडोवचो नात, देव तुका बुडोवचो नात. उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार रे, उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय, तूं लासून वेसो नाय, लासून वेसो नाय, तूं लासून वेसो नाय. उज्याची जिबो तुजे भस्म करचो नात, तुजे भस्म करचो नात. कित्याक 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 हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलचो पवित्र देव, तुजो सर्वंदार, तुजो सर्वंदार. तुज्या सवे आसा, तुज्या सवे आसा, तुज्या सवे आसा. हालेलुया. बाप्पा हांव तुका अर्घ दिता ह्या तुज्या भासोवण्या खातीर. जेसू हांव तुका अर्घ दिता ह्या तुज्या भासोवण्या खातीर. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्घ दिता ह्या तुज्या मांडावळ्या खातीर. हालेलुया, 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 हालेलुया. विना म्हणल्या भयणीन दिल्ली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हाका काजा जावन 7 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचे देणे नातले. 2022 म्हाका हांव प्रेग्नेंट आसा म्हूण कळोन आयले. पण भुरग्यांचे हार्टबीट नातल्या वरवीं भुरग्यांक एबॉर्शन करचें पडलें.
तशेंच डिवायन मस्ती पंगडाक त्या दिसांन कंटिन्यू पेटिशन घेवन हांवें मागूंक सुरू केलें दुसऱ्या फावटी हांव प्रेग्नेंट जाल्ल्या वेळार त्या दाळाय म्हज्या गर्भांत समस्या म्हूण म्हाका कळोन आयले म्हज्या मोगाचें न्हू त्या दाळाय तिका भुरग्याचें देणें प्राप्त जावना जाल्यारय भावार्थ सांडिनासतना कंटिन्यू तिणें मागूंक सुरू केलें लास्ट ताणें चिंतलें की आनी आमी हर एक डॉक्टर वयचें बंद करता आज तो येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या पातयेन दवरता येवकरिस्तांतल्या जेजू ते एक जावन रावता तो जेजू म्हज्या गर्भांत त्या भुरग्यांचें देणें प्राप्त करतलो म्हणून विश्वास दवरून कंटिन्यू तिणें मागूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू मागून आसतना तिका कळून आयलें की परतून ती गुरवार आसा म्हणून तीच भयण टेस्टिमनी दिवन आसा की 7 वर्सां उपरांत हांगा आमी फोटो घालताले कुटुंबाचो 7 वर्सां उपरांत म्हाका भुरग्याचें देणें सोम्यान फावो केलें हर एक अनवरांत हर एक अवघडांत हर एक वायटांत 7 वर्सां उपरांत म्हज्या गर्भांत जल्माच्या भुरग्यांक कितेंच बादाक नासतना कितेंच अडकळ नासतना सुरक्षीत तरान प्रत्येक तरान बापूर बायन ह्या संवसार भुरगे येशे देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणी जिवितांत जायत्यो अडकळ्यो इराराय बेसार आयलीस जावं फुडें फुडें भुरग्याक काडचे पडले भुरग्याचे हार्टबीट नासले दुसरे फुडें आनी कितें समस्या येयले तिसरे फुडें आनी कितें समस्या येयले जाल्यार हर एक दिसा येवकरिस्तांतल्या आराधना भाग घेतलो मात्र न्ही येवकरिस्तांचे पातयेन मागूंक सुरू केलें मात्र न्ही त्याच सुम्यान 7 वर्सां उपरांत निराश जाल्ल्या कुटुंबांक बेसन आसल्या कुटुंबांक भरोसो सांडल्या कुटुंबांक परतून भुरग्यांचें देणें दिवन भरोसो तेंचो वाडयशें केलें तर म्हज्या मोगाचें देव आमच्या सांगाता हर एक दिसा आसा त्या ह्या सोमाराच्या दिसा जे कितें तूं मागताय देव तुका प्राप्त करता त्या खातीर उतार म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो तुज्यांतल्यान पाशार जाल्यार हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसतलो म्हज्या मोगाचें आज देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी घेवया उताराचे म्हणटा की जुवा प्रमाणे शिपवार्तांत अविश्वास 16 ओळ 30 आनी 3 एक आमी घेवया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 उतार आमकां अशें म्हणटा की मुझे ते तुमका समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात मुझे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात मुखार संवसारांत तुमकां संवसार हो संवसार थोड्या दिसाक अशें म्हणटा मागीर वेण्ण सकयल घालता त्या खातीर जेजू आपुरबायची उतरां म्हणटा की हांवें तुमकां सांगलां संवसारांत तुमकां खंत आनी बेजाराय आसतलीच म्हज्या मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी आयकल्ली काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां 5 माणके तुमकां कळीत आसा माणके म्हज्या मोगाचें न्हू 5 माणके एक दीस चलोन वाटेर वेते आसले वाटेर वेता आसतना एक ल्हानसो खड्डो आसलो सुमार व्हड खड्डो आसलो इवन एक बांय बरी आसली 5 माणक्यान 3 माणके त्या बांयन पडले आनी बांयन पड कितले वत धाडल्यार तांकां वयर येवंक जायना जायते प्रयत्न केले वयर येवंक जावंकच ना हे 2 माणके वयता सकयल पळयतात आनी म्हणटा ती बांय गुंड आसा फोंड गुंड आसा तुम्ही कितले प्रयत्न केल्यार तुमच्यान वयर येवंक जायना तुमचें सगळें लायफ ह्याच फोंडान तुमी रावचें पडटा आनी वयर आयिल्ल्या बरी ना म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या त्या जाणां माणक्याक भारी बेजार जाता आनी जायते प्रयत्न करतात परतून हे 2 जाण माणके म्हणटात की पळय तुमी कितलेय प्रयत्न करा तितल्या गुंड सुवात येता वयर येवंक तुमच्यान जायतच ना तांकां एका माणक्याक समजले आनी ते एक माटे असले त्या माट्यान शांत रितीन बसलो आनी हे 2 जाण परतून प्रयत्न करता आनी वयर आयिल्ले माणके परतून म्हणटा ती तुमी कितलेय प्रयत्न करा वेस्ट तुमचे प्रयत्न दुसऱ्या माणक्याक समजले दुसरो माणको कितें करता त्या माटयांत वता त्या माणक्या सांगाता बसता तिसरो माणको आनी पळय एक पटी म्हूण परतून प्रयत्न करता दोगांय जाणां वयर हसतात पळय सायबा इतली बांय गुंड आसा बिलकुल तुज्यान वयर येवंक जायना तूं कित्याक प्रयत्न करता ती 2 जाण बसता तांच्या सांग तूं बस आनी विशय ओके म्हज्या मोगाचें न्हू तिसरो माणको तशें करिना कितें ना कितें प्रयत्न करता लास्ट अकरेक वयर येवन पडटा म्हज्या मोगाचें न्हू
तिसरो माणको कशे वयर आयलो. या दोन माणक्यांनी जायते सांगले. हे दोन माणके सकयल आसताना आयकले, माट्यात वचून बसलो. तिसऱ्या माणक्याक दोन्ही कान आयकनातले. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू या माणक्याक तिने कितें म्हणलें कांयच समजनातलें. ताका एकच म्हाका वयर येवंक जाय म्हणलें, एकच काम जावन आसलें. त्या खातीर कशें ना कशें प्रयत्न करून वयर आयलोस. कित्याक ताचे दोन्ही कान बंद आसले. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू अपुर्बायन आज म्हणटा गे, बापुर्बायन म्हणटा गे, ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतलीं. संवसार सांगता पळय जेजू कितें सांगलें ताका अशें जाला, देवसार लागला आनी कितें गेला सगळें म्हळें. ह्या संवसारांत म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक घडी कितें ना कितें नेगेटिव्ह आसाच. बट ह्या माणक्याक तिसऱ्या कान आयकनातले कितले नेगेटिव्ह सांगला रे. पळय सेबा गुंड बाय वयर येवंक जायना म्हणल्यार ताका आयकनातले. त्या माणक्या आयकत आसते हांवें कशें ना कशें प्रयत्न करून वयर येवंक जाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज सोमाराचो दीस आमच्या जिवितान नेगेटिव्ह आयकून कितल्या बरें सकयल पडून गे आमी. इकडे चिंतून पळय आमी कितले संवसार कशें तशें आयकता. आमी संवसार म्हणलें तुका माट मंत्र केला हुय गे, तुज्या घरा फोन दवरलो हुय गे, तुमच्या घरा कोणी वयर येनात हुय गे. लास्ट विकान म्हज्या मोगाच्या न्हू एक भयण म्हणटा गे ब्रदर आमी आतांच रिसंटली घर बांदला. बट ते घर विकीचे खंय ते कितें ही वास्तूची समस्या सगळे. भाई सुसेगाद राव, मागणी कर, भुंय देवाची सगळें देवान दिला तुका. पारगांवान पयशे देवान दिल्ले, आज घर बांदून आदार देवान दिल्ले, सगळें देवान दिला. त्याच घरांत रावनच तुजे दुआस पारगांवांत वचून गे. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया घर विकीचें म्हणून ती टेंशन. म्हज्या मोगाचें न्हू नेगेटिव्ह आयकूनचे बदलाक आमी पॉझिटिव्ह आयकुया. तिसरो माणक्याचे दोन्ही कान बंद आसले. आमची जिवीत नेगेटिव्ह आयकता दोन्ही कान बंद करया आमी. पॉझिटिव्ह हर एक घडी देव आमच्या मुखल्यान येता. देव आज म्हणटा की तू उदकान गेला रे उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. तू उज्यांतल्यान गेला रे उजो तुका लसूंक शकचो ना. देव म्हणटा, देव सर्ग आनी संवसार रचलो देव म्हणटा, म्हाका आनी तुका रचलो देव म्हणटा. पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयलां. आमी कितें म्हणूंक जाय नेगेटिव्ह ना मरता ना सुसायड करता जावचें ना. भायर गेल्ल्या बरी ना, दुबय गेल्ल्या बरी ना, कुवेट गेल्ल्या बरी ना, अमेरिका गेल्ल्या बरी ना. म्हज्या मोगाच्या संवसारान तुका म्हणलो जागो देवान दवरला. उडास तुका म्हणलो जागो देवान दवरला. हर एकल्यांक दिसपडतो ग्रास म्हणलो देवान दवरला. आज कोणाचें आयकून म्हज्यान कांय जायना म्हणची गरज ना. म्हाका कळीत आसा डॉक्टरान म्हाका सर्टिफिकेट दिल्ली की ओ एक हँडिकॅप्ड आजच्यान कांयच करूंक जायना आनी काम करूंक जायना. म्हज्या मोगाच्या न्हू 2006 हांव इस्रायल गेलो मात्र न्ही सुमार 13 घंटे 14 घंटे लीव आउट काम करतलोस. म्हज्या मोगाच्या हार्ड काम करतलोस. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत कशें ना कशें वयर येवची म्हणल्यार आशा म्हज्या जिवितांत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू आज ह्या माणक्याची काणी आमी आयकल्या. कित्याक जावं फुरो ताचे कान बंद आसले. ह्या संवसार आमी जियेत आसतना नेगेटिव्ह आयकूनचे कान आमचे बंद करया. ते अशें म्हणटा नाका सोडसो तुजो देव तुवें सांगत आसतना की आयसाया 41:10 म्हणटा तूं भिये नाका हांव तुजो देव तुजे सांगत आसा. हर एक दिसता म्हणटा एक्सोडस 14:14 हांव तुजो देव तुज्या ते झुजतलो देव जावन आसा. जफानिया 3:17 हांव तुजो देव हर एक दिसा तुज्या मदें आसता जैत दितलो झुजारी जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर कित्याक बसवणेच्या उतराचेर बाबा तेणी दवरूंक जायना. कित्याक बसवणेच्या उतराचेर विस्वास दवरूंक जायना. हर एक आराधनाच्या वेळा जॉन चॅप्टर 6:51 म्हणटा की सर्गीत हांव देवान येयल्लो जिवो उंडो हांव जावन आसा. जॉन चॅप्टर 6:35 म्हणटा की जो कोणी तूं भूक येते तान येते तूं म्हजेशी ये. हर एक दिसा म्हणटा जेजू. जॉन चॅप्टर 14:14 म्हणटा की म्हजेर जें कितें मागशात तें तुमकां मेळटलें. हर एक दिसा देव दिवंक तयार आसा देव जावन आसा. Psalm 91 ताच्या सावळेन हर एक दिसा वस्ती करया आमी. ही भयण पळय आमच्या मोगाचेर हर एका दिसा हर देवर हो पवित्र पुस्तक घेवन हांतुळणार वचताली. तिच्या हांतुळणाचो पांय सकयल दवरच्या पयले पवित्र पुस्तक तिच्या हातांत आसतलो आनी हर एका दिसा ह्या पवित्र पुस्तकाचो मोग करतलो. म्हज्या मोगाचेर आमी संवसाराचे देखी खातीर न्ही देव हर एक दिसा म्हाका तुका पळोवन आसा. म्हाका तुका पळोवन आसा. तुज्या काळजांत कितें आसा Psalm 139:1, 2, 3
तुझ्या काळजांत कितें आसा सगळें देवाक कळीत आसा. पळय म्हज्या मोगाचेनो, आमी प्रत्येक तर आमकां उतार अशें म्हणटा कोलेस्कराच्या पत्रांत 22:3 ओळ 1-2 एकडे वाचचे आमी. क्रिस्त सांगता क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्या तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. या संस्थेचे नेगेटिव्ह नाही. आज सर्गीची वस्तू आम्ही अत्रेव घ्या. मागीर मुखार थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्या बसून आसा. मुखार संसारी वस्तू गमन दिनासतना संसारी वस्तू तुम्ही गमन दिनासतना संसारी वस्तू तुम्ही गमन दिनासतना जेजू की म्हज्या मोगाचेर फारिजी शास्त्री हर एक दिसा कोण सकयल घालीचे म्हूण चिंताले जाल्यार जेजू सर्गीच्या वस्तू गमन दिवन आसा. हर एक दिसता म्हज्या मोगाचेर हो संवसारान कितें ना कितें सवरून आसा. म्हज्या मोगाचेर बरें केल्यारय आसा पाड केल्यारय आसा. म्हज्या मोगाचेर हर एक घडी समस्ये कश्ट इराराय बेसाराय आडकळ्यो आसाच. जावं फुरो कंपनी बरें काम केल्यार जावं फुरो तुजे कितें ना कितें प्रॉब्लम्स आसा. करिना जाल्यार तुका प्रॉब्लम्स आसा. प्रॉब्लम्स आसाच. आमी प्रॉब्लमाचेर ध्यान दिवचें नाका. आज म्हजो तुजो मोग केल्लो आज म्हज्या तुवें सांगात आसलो प्रत्येक तरा आमच्या हाताक दंसल येतलो आमचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा की संवसारी वस्तू गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तू चड मन दिया. सर्गीच्या वस्तूचेर आज आमची दिश्ट कांचोवया. आमेन. दोळे आमचे दंपया आनी मागया पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या सकाळीच्या वेळा. तो पवित्र आत्मो ह्या संवसाराचे नेगेटिव्ह आयकोचे कान आमचे आज दांपूंक सुरू करया. हर एक पॉझिटिव्ह आयकोचे आत्मीक दोळे आज आमी उक्ते करया. हर एक देव म्हणटा म्हज्या पुता तूं म्हजो जावन आसा. दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया आनी जाणीकले सांगता म्हणून त्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागून कोणी ह्या वेळा ये पवित्र आत्म्या आज म्हजी पितान ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये. दोळे आमचे जाता जाल्यार दांपया. कोण घरांत आसा तुम्ही दोळे दांपा. तुम्ही कामार वेता जाल्यार तुमच्या कानात आयकत आसतना मागा ह्या वेळा एक घडी ह्या वेळार मागया म्हज्या मोगाचेर परतून हे गायन म्हणच्या पयले एक घडी आमचे काळीज आमच्या मोहन आमची जिबी चिजूक दिवया वेळा. ह्या संवसारांत आमी नेगेटिव्ह आयकून जायती बाबडे पिड्यान पडलां. कश्टाक वळख जालां. तुबलिकायन पडलां. अस्कतकाय सांपडलां. असमाधानात सांपडलां. जावं फुरो तुका कोणें आडपाय दिला. तुका कोणें अन्याय केला. तुका कोणें फसयला. तुका कोणें घात केला. प्रत्येक तरां आज तुजी असली वस्तू विकूंक कोणें सांगला. आज प्रत्येक तरां वरान ह्या संवसाराचें आयकून आज आमी टेन्शनार बुडलां जावं फुरो खंतीन बुडलां जावं फुरो तो जेजू ह्या वेळा आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्त करूं दी. हो सोमारचो दीस जेजूच्या अमोलीक रक्तान तूं नितळ जाल्लो जावं दी. आज सकाळच्या मागा येसुम्या जेजू म्हजो आत्मो चिन्ना कोडकोडीचे सर्वेश्वे म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या आवय बापायक म्हज्या भाव भयणांक सगळ्यांक तुज्या भाग्यवंत रक्तान तूं नितळ कर. देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट संकटांतल्यान आमकां सुटका आनी सोडून प्राप्त कर. ह्या वेळा मागता सुम्या आज सोमाराच्या दिसा नेगेटिव्ह आयकोवचे कान आमचे बंद कर. पॉझिटिव्ह म्हणल्यार देवाची उतरां आयकून देवाचो ताळो आयकूंक आमचे काळजाचे दोळे उक्ते कर म्हणून आमी परतून ह्या गायनान म्हणया वेळा श्रभांतर भार्य रमक्रांतला कोड भाषांतर भार्य रमक्रांतला जेजूच्या अमोलीक रगत तुझ्या बिझनेसाचेर तुझ्या घराबेचेर तुझ्या भुंय भाटाचेर प्रत्येक हाता गेल्या कामाचेर आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाची किमोथेरपी आसा कोणाक आयचे हार्ट अटॅक जाला ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणला कोणाक डायलिसिस म्हणला कोणाक किमो म्हणला प्रत्येक तरान आज खंयच्या डॉक्टराली तूं वेचर आसाय विजाक एप्लाय करूंक वेचर आसाय प्रत्येक अंबेसी आसो अपॉइंटमेंट आसा जावं फुरो हे सगळ्या गरजेवंताची
मागणी जेजू तुझ्या मुखार दवरता जांफ्रो आज तुझे एग्जाम आसा जांफ्रो प्रत्येक जण डेंगू म्हळ्यार पिडेन कष्ट ते जांफ्रो विंगड कष्ट पिडा अस्कत असमदा जिवितांत आयला जांफ्रो जेजू नासरताच्या नांवान हे सगळं संकटां तूं सुटका आनी सोडवा प्राप्त जावं दी तो जेजू तुझ्या आदारा पावूं दी तो जेजू तुका राखून व्हरूं दी तो जेजू तुका सांबाळून व्हरूं दी तो जेजू सगळं वायटांतां तुका निवारूं दी जेजूची दैवी सगत तुज्या जिवितांत देवन दी आशीर्वादीत जावं दी म्हणून मागया आमेन हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया We worship you Lord hallelujah जेजूचे अमोलिक रगत जाणकलांच्या वळण देवळा संसाराच्या आयकोड खातीर बुरच्या बोदला देवाचे उता जीवे आणि क्रियात्मक होता आज आमकां सुटका आनी सडवण जोड दिवं दी आज संसाराचे उलोवणे आयकून खातीर बुरच्या बदला आज देवाचे उतार आयकून बळवंत जावं त्या देवाच्या उतरां जियों त्या देवाच्या उतरां बळवंत जावं देवाचे उतार आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी आशीर्वादीत करूं दी सगळ्या उण्या पळता अस्कत घेता आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी जेजूचे रगत आमच्या जाणेका नितळ करूं देवळा म्हज्या मोगाचे न्हू आज आपूर बायन देवाचे उतार आयकला प्रत्येक तरा आज समोरचो दीस जावन आसा विशेष एक मांडावळ जावन आसा आज देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना त्या खातीर आमी घेवन आसा जोबाच्या पुस्तकांत 22:2 जोब चॅप्टर 42:2 त्या विशयान बापूर बाय नियाळ आनी सगळ्या लोकांना नांवां उत्साहान सांगून आज आमी मागतले ते जाल्ल्या तक्षण 4-6 आमचे गुप्ती पवित्र आराधना आसतले त्या खातीर आमी मागतले त्या खातीर जण एकले आज नांवां दिल्ल्या खातीर विशेष ते मागून आसतना तुमच्या जण एकल्या गरजे खातीर मागता सकाळच्या म्हणून तुमी आयकतात मात्र न्ही हेरांकी तुमची इश्टा फ्रेंड्सांक धाडा दनपार 2:45 to 4 o'clock कंटिन्यू तुमी भाग्य हप्ता जमगाचनो प्रति विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट ही जावन सुटकेची रिट्रीट शुक्रारा शनिवारा आयतारा तारीख जावन आसा 22, 23 आनी 26 शुक्रार शनिवार आयतार वेगीच तुमची नांवां दाखल करा म्हज्या मोगाचनो दैवी सगत ह्या तिनूय दिसा आमी अनुभव कितल्या वेगी तुमी नांवां दितात तुमच्या रिती खातीर पयलेच आमी आमचे विनंती पंगड उपास टीम कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागून आसा देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसन कृपेन बरों दी परतून मेळया आमी 2:45 जावन 4 o'clock पर्यंत म्हज्या मोगाचनो पराच्या टेस्टिमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड क्लाइव म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा 2017 म्हजें काम गेल्लें आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लो त्या वेळार आंटीन म्हज्या डिवायन मर्सी टिमाचें नंबर दिलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर जोबाच्या पुस्तकांत अध्याय 8:7 हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात 2022 म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें तशेंच हांव सदां पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आशिल्लो 3:30 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना हांव सदांच भाग घेतलो आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका 3 वर्सांनी 3 इन्क्रिमेंट जाला त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां जोब चॅप्टर 8:7 फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्ध जातलोय की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हणून तुका दिसतली प्रेज द लॉर्ड लिओ म्हणलो भाव पुत्तूरतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हजो पूत 8वेंत शिकोवन आसतना अचानक म्हणल्या बरी तो शिकपांत फाटी पडलो आनी ताका शिकल्लें खंयचेय मोतींत उरानातलें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत सदांच कळनासतना 3:30 to 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान आमी भाग घेवन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन तो 9th स्टँडर्डांत बऱ्या तरान पास जाला मात्र न्ही ताणें 10th स्टँडर्डांत ती बरे मार्क्स काडल्यात येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13 म्हाका बोल दितल्या सोवें सर्व संगती हांव करूंक शकतां प्रेज द लॉर्ड गोंयांत हांव एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता
ती म्हणटा म्हज्या पुताचे विजा स्टॅम्पिंग खंयचेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत उसार नाशिल्ल्या तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं आमी कळनासतना भवार्थान मागो नाशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताचे विजा स्टॅम्पिंग खंयचेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. मिका चॅप्टर 7:7 पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो, म्हजो देव म्हजें मागणें आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. बेनेडिक्टा डिसोजा म्हणले बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 6 वर्सां हांव स्कीन एलर्जींत वळवळोन आशिल्लीं आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं तीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. कितेंच स्कीन एलर्जी आतां म्हाका ना. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30:10 सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर, सर्वेस्परा म्हाका पाव.